विचारपाक जाय त्यांच्या आमदाराक की लोक त्यांच्या दारी जेन्ना येता ते दार कित्याक बंद करून दवरितले आनी लोकांक भायर कित्याक दवरिले. आतां जेन्ना आमदार सांताक्रुजचो म्हणटा की आमी पयस करपाक सोदता, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो सदांच गोंयकारांक एकटे हाडपाक सोदता आनी गोंयकारांचो आवाज म्हूण आमी सदांच प्रयत्न करता. गांवकारांचो आवाज जो तुमी पळयता, चिंबलकारांचो आवाज, चिंबलाचे लोक प्रत्येक वेळा जो विशय आसा तो विशय काडीत आसा युनिटी मॉलाचो जो प्रशासन स्तंभाचो, आनी तांकां आयकोवपाची ही जबाबदारी थंयच्या लोकल आमदाराची. पयलू तेणेन आयकोंक जाय आसलें, तो म्हणटा आपणाकूच खबर नासलें म्हणून. तितूनच कळटा की तेंचो सरकार ताका कॉन्फिडन्सान घेयनासतना तो प्रोजेक्ट हाडलो आनी तो म्हणटा आतां आपणाक सांगला आनी आतां तो बरो आसा म्हणून. अशें जावपाक शकना. सो हितून इतलें कळटा की हो जो रुदल फेर्नांडीस आसा हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक भियाल्लो आसा. आमी ऑलरेडी एंट्री मारलेली आसा सांताक्रुज मतदारसंघात. सो तेणें रेडी रावचो की फुडें जें आसा म्हणल्यार मेडशी आनी चिंबेल हांगाय तेणें जे तेजो तो भियाल्लो आसा. हितून कळटा की हो बीजेपीचो जो हें आसा मीन्स आमदार आसा तो फुडल्या एका इलेक्शनाक लोकूच ताका धडो शिकयतले. तुमकां म्हणल्यार एक्सपोज हा पळय तो एक्सपोज करतलो म्हटला तेणें. पळय हांवें काल वचून हांवें स्टेटमेंट दिवन सांगलेलें आसा ताका समज एक्सपोज करपाक ताणें करचो. मात तेणेन कितें केल्लें आसा हें आमी हेच्या पयलीं एक्सपोज केलां, फुडेंय करतले. जे तेणेन कुर्का गांवांत कसो लँड फिलींग केली आमी हांगा एश्युरन्स बसून घेतले, मात आजून पर्यंत तेजे जे रिकवरी आसा ती आजून पर्यंत केल्ली ना. लोकांची घरांनी माती गेली, लोकांची घरां मोडली, सो दुर्गा मोडली. सो सगळे कडेन लँडस्लायड जाली. हें सगळें जालें कोणाक लागून? स्मार्ट सिटीची माती जी आसा आमी हाडूंक ना, स्मार्ट सिटीची माती हाडून तेणेन भरली. सो हें करप्शन भ्रश्टाचारी सरकार जो आसा हो हांकां प्राधान्य दिता हेंच्या आमदाराक. आनी तेकाच लागून ते खोका म्हणटा पळय खोका घेवन गेल्ले, हे ते हेकाच लागून खोका घेवन गेल्ले. काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेल्ले. आमी वचोंक ना, आमी बीजेपीन वचोंक ना. हे गेल्या आनी हितून कळटा आनी लोक जाणा, लोकांक खबर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें तें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स कोणाक लागून काम करता आनी हे भियाले. आनी हांव सांगता की ह्या सरकाराक आतां हे विधानसभेचें अधिवेशन आसा, सरकाराक कसो जाग्यार हाडपाक जाय आनी कशें तेजें कितें हें पॉयंट आवट करपाक जाय हें प्रत्येक आमी जाणा. लोकांक ऑलरेडी खबर आसा की कशे भ्रश्टाचार करता, हेंचे अधिकारी कशे भ्रश्टाचार करता. हे आमदार भितूर लिपोवन कित्याक रावता? हेंच्यांनी भायर सरोंक जाय. उपोशणाक जेन्ना तुमच्या मतदारसंघाचे लोक बदले, आमदार म्हटल्यार तूं एक पक्षाचो न्हू, तुका सगळें लागता, तेन्ना तुवें वचोन तांकां मेळोवपाक जाय आसलो, विचारपाक जाय आसलें. आनी ती जे हें आसा तें मुखेलमंत्र्या कडेन जावं बाकीचे तुमचे हें आसा तेंचे कडेन डिस्कस करपाक जाय. मात हें कांयच जावंक ना. आनी वयल्यान तो सांगता की आरजी येता आनी तुमकां हें करता म्हणून. आरजी येतले तुका न्हिदपाक दिवपाक ना, तूं जागोच राव, आमी तुका जागेच दवरिता. तो म्हणटा आरजी पक्ष लँड डिलिंग आनी इनवॉल्ड आहा म्हणून. पळय तेच आमी सांगता की तुमी कितें आसा नाल्यार एक्सपोज करचो. आनी कोण कितलें लँड डिलिंग आनी कोणान कितलें लँड हें केल्लें आसा, ग्रॅबिंग केल्लें आसा, कितें केल्लें आसा, हें येणाऱ्या काळांत तुमकां सगळें कळटलें. हेच्या पयलीं लोकांक खबर आसा कोणान खंय खंय हात घातलेलो आसा, खंयची प्रॉपर्टीन हात घातलेलो आसा. आनी हेजो फुडें आमी काडटले. रेडी रावा. सगळे कोण कोण डिलिंग केल्ली आसा, प्रॉपर्टी डिलिंग आनी कसले हितून आसा पळय तेंय तुमी रेडी रावा. आरजी खंयच्याच हितून डिलिंग आनी हें ना. पळय आरजी पक्ष हो गोंयचे अस्मितायेचो पक्ष आसा. अस्मिताय राखपाचो, गोंयची आयडेंटिटी फुडल्या पिळगेक दवरपाचो. आयज आमचे जे भुरगे आसा, तरणाटे आसा, हे भायर सरता. आमी लोकां कडेन पयशे पासून ना नाल्यार ते आपूण भायर सरता, आपणाचे बोल्सांचे पयशे मोडटा. सो ही परिस्थिती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आसा. आनी आमी एवरी टायम सदांच लोकांक सांगता की गांवचो हित पयलो. आतां चिंबलकारांचो जो हित आसा तो पयलू धरून चिंबलकार म्हणून सगळे लोक भायर सरले. थंय आरजी पक्ष म्हणून येवंक ना. आमी तांकां तेंको दिता. प्रत्येक पक्ष जावं बाकीचे कोण हें करता म्हणल्यार एक्टिविस्ट आसूं, सोशल वर्कर्स आसूं, एनवायरमेंटलिस्ट आसूं, ते सगळे तांकां तेंको दिता. सरकाराचो हें जबाबदारी जाता की सरकारान तांकां सपोर्ट करचो, सरकारान तेंचे आयकोचें, लोकांचे आयकोचें आनी तेजो निर्णय जो आसा तो सरकारान घेवपाक जाय. ओके, थँक्यू. थँक्यू.